हांव एक सादो मनीस सांकवाळचो जर म्हज्या असल्या साद्या मनशाक आमचे कितें अदृश्ट येता वो येवपाचें आसा तें दिश्टी पडटा जाल्यार वयर वयर जोड्डेर बसलेले शिकलेले मनीस जे गव्हर्मेंट खात्यांनी तांकां कितें दिश्टी पडना आनी जर तांकां दिश्टी पडना ते स्वाकेर तांकां बसूंक कसलोच अधिकार ना. आमचे गांवांत एक अदृश्ट व्हडलें अदृश्ट येवचें आसा जें 2007 सावन सुरू जाल्लें एमटेक नांवाचें. एमटेक म्हणून एक प्रोजेक्ट येवचो आसलो जो सर्वे नंबर 257/1 हातूंत आनी तो आमी जायत्या लोकांनी आख्ख्या गांवभर लोकांनी एकठांय येवन ताचेर निशेध मारलो, कोर्टान केस घातली आनी तो प्रोजेक्ट बंद केलो. मागीर थोड्या तेंपान आनी एक फुडें सरलो एएनएस कन्स्ट्रक्शन म्हणून. तेन्नाय बोवाळ केलो, तेन्नाय आतां बंद केलो आनी उपरांत आतां निमाणे सुवातेर आयला प्रमेश कन्स्ट्रक्शन म्हणून भुटानी प्रोजेक्ट घेवन हो प्रोजेक्ट सर्वे नंबर 257/1 हांगासर येवचो आसा. थंय 650 फ्लॅट्स प्लस 70 villas with swimming pool. आता 650 plus 70 approx 720 villas or flats total. तितून हांव एकले approximately 2000 approximately आणि आमी त्या वाड्याक अप टू सेंट जसिंतो आयलैंड टू ओल्ड चर्च खबर आसता तुमकां जो पुलार रावन जो स्टॅच्यू फुडली टॉल दिसती पडटा इगोर्जीची थंयसर सुमार 550 आमी वोटर्स 550 वोटर्स आणि आता ते येतले ते 2000 ते 2000 येयले जाल्यार आमी खूंय उरतले ते आमकां खबर ना. ओके आता हे प्रोजेक्टा आनी सांगूंक सोदता. मार्चाचे 1 तारखेर तांणी पंचायतीन एप्लिकेशन दिलें फॉर परमिशन आणि सेम दिसाक हे आसलेली मिटींग आसलेली आणि सेम दिसाक तांकां परमिशन दिलें पंचायतीन. जेन्ना आमचे पंच ओपोजिशन पंच झगडटात तांकडे PWCचे परमिशन ना, इलेक्ट्रिसिटीचे परमिशन ना, तांकडे गार्बेज कशी डिस्पोज करतले तेजे कांयच ना, ते सगळे खंय घालतले तो प्लॅन काय ना. आणि हो प्रोजेक्ट आख्खो स्लोपार आसा स्लोप आणि ती एक वॅली अशी वॅली सारकी आणि ते वॅली सकयल आमची थोडी घरां आसात जावं एक 45 to 50 घरां आसतली. आणि जर तर असलो प्रोजेक्ट हाडलो जाल्यार आमी तर काबारूच. पूण हे आतां आमी तुमी सगळ्यांनी पळयलां आख्या गोंयांतूच हें चल्लां. हे आख्खी ही सायड आहा ती आख्खीच फॉरेस्ट लँड आणि फॉरेस्ट लँड म्हणून ती प्रायवेट फॉरेस्ट लँड म्हणून ते ऑलरेडी डिक्लेअर जाला. ही आतां हांगासर सुरू जाता ती आख्खी मुखार पासून आख्खी वॅली ती आख्खी शिंदोळे सांकवाळ पावता सुमार 5 किलोमीटर. आणि आयकोंक येयला आतां तांणी सगळीच ती फॉरेस्ट लँड आहा ते समथींग ते कन्वर्ट करून C1 झोन केला, कमर्शियल C1 झोन केला. आणि ही आतां येता ह्या एकूच प्रोजेक्ट 13 ग्राउंड प्लस 13 फ्लोरांचो. आता आणि आयकोंक भितरल्यान आमकां आयकोंक येयला कुट्टाळे म्हणून तेणी हे भाशेन फॉरेस्ट लँड कन्वर्ट केला, हे भाशेन तेणी करून दवरला. तेणी PDA पयली पंचायतीक धाडली फायल आणि TCPन PDAक धाडली. सो तांचे कडेन कांय कसलीच परमिशन ना, इलेक्ट्रिसिटी ना, PWD ना, बायोडायवर्सिटीची तांकडे परमिशन ना आणि हे आमचे एनवायरमेंट क्लिअरन्स ना, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाचे कांय परमिशन्स ना, कांयच परमिशन नासतना पंचायतीन तांकां एकाच दिसा भितर सेम डे तांकां परमिशन दिलें टू कन्स्ट्रक्ट.
मागीर आमच्या मेंबरांनी जे झगडटाले ताणें आमकां सांगलें आनी आमी रोखडोच बोवाळ केलो आनी आमी तांची जेन्ना बॉडी मिटींग आसली ऑन 22 मार्च आमी सगळे गांवचे लोक ते मिटींगेक गेले. मिटींग जावंकूच ना अर्देवर पासून ते सगळे उठले आनी गेले आनी प्रोजेक्ट पास मिनट्स पास करपाच्यो आसल्यो 11 वयल्यो ते पास करून तेणे डिस्कशन जायनासतना मिनट्स पास करून म्हणून बरयले आनी लास्ट मिटींग आतां जाल्ली 27 ऑफ मार्च आनी आमचे सगळे लोक परत हे बॉडी मिटींगेक गेले पंचायत बॉडी मिटींगेक जाल्यार 22 जाल्ले मिटींगेचे 12-13 पेजी मिनट्स बरयले जेन्ना मिटींग जावंकूच ना पूण मिनट्स 12-13 पेजीर तेणें सेक्रेटरी आनी ते मेळोन आसात तांणी बरोवन दवरले आसात. तर हांव तुमकां म्हज्या गोंयकार भाव भयणांक सांगूंक सोदतां असले प्रोजेक्ट आमच्या गांवांत येता, तुमच्याय गांवांत येवचे आसा. तुमी तुमच्या पंचायतीचे दौर दवरात, तुमचे जो पंचायत बॉडी मिटींग जातात ताचेर तुमी दौरो दवरात. कित्याक आतां हे आमचे गांवचेच हांव समजतालो पूण आतां फाटल्या सगळे स्पिकर येयल्यात, सगळ्याच आख्या गोंयची परिस्थिती तीच जाल्ली आसा. तर हांव मागतां जालें 5 मिनटां तर हांव मागतां तुमचे लागीं इतलेंच मागता तुमी मुखार सरत, तुमचे पंचायतीचे दौरो दवरात आनी असलें कितें आसा जाल्यार ताचेर निशेध मारून सगळ्याक एकठांय जाय. देव बरें करूं. जायते सांगचे आसलो कित्याक 2007 आमी झगडटात अजूनय चालू आसा. आतां आमी हेचेर कोर्टान केस घातलेली आसा, फुडें आमचे चालू आसा हायकोर्टान. मागता तुमचो आदार आमकांय फावो तुमी करचो. देव बरें करूं.